With vegetable demand set to rise during Shravan, Horticulture Corporation Chairman Premindra Sheth said subsidized rates will continue to help consumers. He also noted that Goan farmers have achieved Rs 6 crores in sales through the corporation this year. एमएलए तर श्रावण स्टार्ट जाता आता कितें भाजयेच्यो अपडेट जाता कितें चड लागतली न्ही भाजी भाजी आता पूर्ण म्हयनोभर भाजयेचे रेट आहा न्हू ती वाडलेलीच आसतली कित्याक कन्जम्पशन चड आसता आनी जो आमकां सप्लाय येता तो सप्लाय समज थोडोसो कमी मेळ्ळ्या कारणान रेट वाडोवं शकता. पूण हॉर्टिकल्चराचे जे स्टॉल्स आसा तेजेर तरी कितें सबसिडायज्ड हेतून मेळटलें काय कशें कितें? ती ऑलवेज कमी आसता न्हू. हय तुम्ही पयला आसतलें आतां लास्ट 3 इयर्स आनी सगळ्या पेक्षा कमी आहा ती हॉर्टिकल्चराची. गावठी सिजनल भाजी तुम्ही हॉर्टिकल्चरान दवरतले अशी अजूनही चालूच आहात. आता ह्या टायमार सुद्धा जर कोणाचे शेतकरी म्हणजे आसा गावठी ते सुद्धा हाडून दितात. आता कुकुंबर म्हणजे 200 विशय आता खूब येतात. गोंयची प्रोडक्शन ह्या वर्सा कशें आहा? इन टर्म्स ऑफ मनी सांगलें जाल्यार 6 कोटी रुपया आमचे गोमंतकीय शेतकारांनी ह्या फावटी कमयल्ले आसा आमच्या माध्यमांतसून म्हणजे हॉर्टिकल्चराच्या माध्यमांतसून 6 कोटी रुपया तेंच्यांनी आमचे शेतकार ऑल ओवर गोवा तांकां आमी पे केल्ले आहा. शेतकारांनी पे जे शेतान आपल्या पीक घेतलेलें आसा वेगवेगळ्यो भाजयो ते तेंच्यांनी आमकां दिवन आमी तांकां 6 कोटी रुपया पे केल्ले आसा. अशें केन्नाच जावंक नासलें. इतले पयशे कोणाकूच मेळना म्हणजे सादारण 3 कोटींचो असो तेंचें उत्पन्न जातालें. आज ते 6 कोटीचेर पावल्ले आसा आनी हो एक आमकां एक जमेची गोश्ट आसा. म्हणजे आमचे शेतकार सुद्दां आयज पिकोवपाक लागलेले आसा आनी तांकां एक धाडस मेळ्ळें आहा की हॉर्टिकल्चर आमचो हो माल घेवंक शकता. फ्लोर ऑफ द हावस तुम्ही उलयले शहरान टू बी प्रोमोटेड एज टुरिस्ट स्पॉट तेजेर कितें सांगतले सर? आमच्या आतां इनलँड वॉटर डिपार्टमेंट जे जाल्लें आसा त्या डिपार्टमेंटान अशे थोडेशे प्रोजेक्ट प्लॅन केल्ले आहा. ते म्हणजे इनलँड वॉटर टुरिजम जावपाक जाय. त्या मळाचेर आमचो जो हो पांडवीचो जो भाग आसा पूर्ण दिवाडे मेरेन जर गेलो जाल्यार हो असो एक बरो एक रूट जावंक शकता वॉटर स्पोर्ट्स करपाक लागून. म्हणजे स्पोर्ट्स आतां बिचाचेरूच जाता अशें कांय ना. हो ह्या भागान सुद्दां जावंक शकता अशें हांवें एक सजेस्ट केल्लें आसा. त्या मुळार आतां सरकार निर्णय घेतलो. ओके थँक्यू सर.